पावलांक म्हज्या तूं पावला मेळयशी गी हाताक म्हज्या हात तुजो मेळयशी गी रित्या बोटाख्या मोदी घालतलो कबला दिवन जावन रो जिवीत शाबीत मागया मी देवा लागी सोभाय तुजी हांव पळयता चंद्रा तारा आज लग्न दिसाक आयते जाल्ल्या विवेका निमित्त तांकां तुवें आशीर्वाद होतो तांकां पुत्रेन आमच्या बापा सर्गींच्या तुजे म्हाका वयसा तुजे राजन कायो तुजी खुशी तशी संवसारांत तुजे संगत आश्रय दिता तुम सदैव सदैव बोल तुजे खुशी चेंजेस पेन भरलेले समी तुझे संगत आश्रय दिता तुम सदैव सदैव बोल तुजे खुशी चेंजेस पेन भरलेले समी तुझे संगत आश्रय दिता तुम सदैव सदैव बोल तुजे खुशी चेंजेस समयांचेजो क्रिस्ता मरिपाट अब्रामाक दिल्लो आशीर्वाद आमचेर आनी ह्या काजारी जोड्याचेर घाल म्हणून परतून मागता अर्गा आनी होगला तुका समयांचेजो सस्नसो विशय सस्नसो विशय उदित बापाचे आणि पुत्राचे सूर्याची किरणां मोगा परजळीतात एक जाली म्हणून दोन्ही काळजां सर्गी आंच पडवे वाजयतात ती वियोला मोगा आमी रेस्पेराक भायर सरताना सूर्याची किरणां मोगा परजळीतात एक जाली म्हणून दोन्ही काळजां सर्गी आंच पडवे वाजयतात ती वियोला मोगा आमी रेस्पेराक भायर सरताना Pantili tori, pareli patra mare
मोगा आमची काळजा आईच्यान एक जाली चंद्र नखेत्रा कुपार लिपतोली बरली पत्रा वाऱ्यार उपतोली त्यात तुली सुकणी खोटेरार लिपतोली मोगा आमची काळजा आईच्यान एक जाली शिकतल्याव एका बुकार मेस्त्री मारतना आमी रडताल्याव दोगाय तुका पुजताल्याव एका लेसान पयलो मोकेलो इस्कोलाच्या बांकार उपरांत मागून सलाम विसार काल जाल्यार खूब सार आमी आज घेतलो कुंगार ओकालांनी न्हवरो आमी भोंवताव रस्त्यार पयलो मोकेलो इस्कोलाच्या बांकार उपरांत मागून सलाम विसार काल जाल्यार खूब सार आमी आज घेतलो कुंगार ओकालांनी न्हवरो आमी भोंवताव रस्त्यार विसरता हांव खिणान तुजे वेगेन ढलतना आयला येण्यान तुज्या जिणयेंत खरो संतोष संभ्रम केन्नाय जीवन तुज्या काळीसाला दोस सूर्य उदेताना संद्रेम परजळताना उल्हासाचे किरण तूं गो मुजे
विसरता हांव खिणान तुजे वेंगेन धरतना. I'm sorry, but don't wanna talk. I need a moment before I go. It's nothing personal. I draw the blinds. They don't need to see me cry. 'Cause even if they understand, they don't understand. So then when I'm finished, I'm all about my business and ready to save the world. I'm taking my misery, making my bitch can be everyone's favorite girl. So take aim and fly away. I've never been so wide awake. No, nobody but me can keep me safe, and I'm on my way. The black moon is on the rise, a fire burning in my eyes. No, nobody but me can keep me safe, and I'm on my way. Lo siento mucho, pero me voy, porque a tu lado me di cuenta que nada soy. Y me cansé de luchar y de guerrear en vano, de estar en la línea de fuego y de meter la mano. Acepto mis errores, también soy humano, y tú no ves que lo hago porque te amo. Pero ya no tengo más nada que hacer aquí. Me voy, llegó la hora de partir de mi propio camino, seguir lejos de ti. So take aim and fly away. I've never been so wide awake. No, nobody but me can keep me safe, and I'm on my way. The black moon is on the rise, a fire burning in my eyes. Nobody but me can keep me safe, and I'm on my way. Everybody say everybody say everybody say everybody. So take aim and fly away. I've never been so wide awake. No, nobody but me can keep me safe, and I'm on my way. The black moon is on the rise, a fire burning in my eyes. No, nobody but me
Bogaccia, विवेकानंदीटा सभा दिसता राखोरो दीस आज तुमचे शुभारंभ दिला आणि लग्नाचं सकाराम घेऊच्या खातीर या देव मंदिरात तुम्ही आयल्यात आणि हांगासर आयल्या तुमकां पवित्र सभेच्या नांवी हांगासर हजर आसल्या राजाकाच्या नांवी हांव तुमकां या देव मंदिरात स्वागत करता. बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्माचो एकवट तुमचे सोवे आसो. मगाळ बाबा भयणीनो विवेक आणि नीताच्या दोन्ही कुटुंबांतलो आणि सैरेंदेरीनो आज विवेक आणि नीता तांचे लग्न पवित्र लग्नाचो साक्रामेंत घेवंक ती हांगासर आसात. पळय ती मोदेगत आसात. इशीन आमी ह्या जाग आसा तिशीन दोनी कुटुंबाची आसात. एका रितीन तांकां दावोवंक जायना म्हणले बरी आसात. तांणी दावोवन वचो म्हूण न्हय बगार आमी तांकां आधार दिवंक म्हणलें आमी आसा. त्या देखून विवेक आनी नीता सम्याचेर पातयेवन तुमी हांगासर आयल्यात आनी साक्रामेंत घेवन तुमी भायर तो जियोंक तुमी वेतेल्यात. आज तुमी लग्न स्विकार करचो तो तुमकां देव सदांच राखोवन दी सांबाळून दी तुमचो लग्न बेस फळां बरी जावं दी म्हणो आम्हा सर्वांचे मागणें तुमचे पासत ह्या मिसाच्या बलिदाना मार्फत आमी भेटयत आहात. तरी हें मिसाचें बलिदान फावो त्या रितीन भेटोवचे पासत आमचे पातकां उणेपण आमच्या मुती हाडया आनी देवा कडेन बक्षणे आमी मागया. सांगाता मागया. हांव पातकी सर्व पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनांत चिंतूंक तोंडांत उसारूंक वायट आदारूंक आनी बरें सोडूंक हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. त्या पासत पागेवून सदांच सांकवार मोरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकलूत करूंक आनी आमची पातकां बक्षून आमकां सासणाच्या जिविताक फावो करूं. Sumia kakrut Sumia kakrut Krista kakrut Krista kakrut Sumia Mahima Deva, Unsa
निताच्या इष्टा संसारी सर्वेश्वरा देवा सर्वींचाराया सर्वोद्वेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका गीत वाचता तुझ्या थोर वैभवापासून आम्ही तुका वागणता सोमियाचे जिजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुत्रा सोमिया देवा देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकळूत कर तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे मानून घे की त्या पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू भोमी एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन प्रार्थूया देवा आमच्या सर्गींच्या बापा जेजू आणि पवित्र सभेमध्ये जिवासो आणि मोगासो एकवट आसा ताची कुणा आणि उपकार लग्नाच्या संबंधान तुवें घडोवन दवरलाय आणि ह्या परी ह्या श्रेष्ठ गुठा वरवीं पती पत्नीचो एकवट पवित्र केलाय आयच्या दिसा लग्न संस्कारान सोडूंक येतात त्या आमच्या बाबा विवेक आणि भयणी निताचेर तुजी नदर घाल जी ती आपल्या लग्नाविशीं भावार्थान वळखून घेतात ते आपल्या चिडयेन सांबाळूंक आनी दाखोवंक तांकां भरपूर कृपा दी आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो थेबू तुजे सगळे पवित्र आत्मेच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक तोबिताच्या पुस्तकांतलें वसप तोबियस आंतोलना वयलो उठलो आनी ताणें आपल्या पत्नीक म्हळें म्हज्या भयणी उठ सोरेस्परा आमची काकूळ करचे खातीर आनी आमकां राखचे खातीर आमी ताजे लागीं मागया ती उठली ताणें आपणाक राखून लाभचे खातीर मागण्या आनी विनंती करूंक सुरू केलें तोबियस अशें प्रार्थना करूंक लागलो सर्वेस्परा आमच्या पुर्वजांच्या देवा तूं सदैव तुजें नांव सदैव ससनाच्या ससनाक आकाश आनी सगळी सृश्टी तुजी स्तुती करूं ससनाच्या ससनाक तुवें आदामक रचलोय आनी ताका कुमोवक आनी आदार दिवंक तुवें येवेक रचली ह्या दोगांतावन मनशाकडू उपजालें तुवें म्हळें मनशान एकसूर आसचें सारकें न्हय ताका ताजी सारकी एक सांगातीन करुया सरेस्परा कुडीचे उंदवणेक लागून हांव तिका म्हजी पतीन करून घेना बगार प्रामाणीक काळजान हांव हें करतां म्हजी आनी तिजी काकूळट कर आनी आमी आमची उतर प्रायपर्यान संतोशान सांगता जिवोशें कर आनी ताणें दोगांयनी जाप दिवन म्हळें आमेन आमेन देवाचें उतर सर्वेस्वर भोदयाळ आनी मोगाळ सर्वेस्वर भोदयाळ आनी मोगाळ
म्हज्या सर्वेस्पुराक वंदीन देवा म्हज्या ताचें पवित्र नाम नावाड आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पुराक वंदीन आनी ताचे उपकार केदीस विसरूं नाका सर्वेस्पर ओ दयाळ आनी मोगाळ सर्वेस्पर भो दयाळ आनी मोगाळ तो रागार जावं निधान ताची काकोळ अपरिमीत जसो बापोय आपल्या भुरग्यांक मोवाळयेन वागयता तशेंच सर्वेस्पर आपल्या भक्तिवंतांक दया दाखयता सर्वेस्पर भो दयाळ आनी मोगाळ सर्वेस्पर भो दयाळ आनी मोगाळ हालेलुया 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 दिसो आयसो आनंदाचो आमकां सर्व संतोशाचो सोम्या देवाक हसून बसो उपकारांचो हरका दिवसो हालेलुया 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 सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो तुमचे सोबे आसो जुवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या तवळ जेजून अशें सांग म्हळें हो म्हजो उपादेश हांवें तुमचो मोग केलो तशें तुमी एकामेकाचो मोग करी जाय आपल्या इश्टा पासत आपलो जीव दिवचे परस व्हरतो मोग दुसरो ना हांवें तुमकां फरमायलेलें तुमी करशात जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट जातल्यात ह्या फुडां हांव तुमकां साकर म्हणना कित्याक साकराक आपलो धनी कितें करता म्हणलें कळीत आसना पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटा कित्याक म्हज्या बापा तावन हांवें आयकल्लें सकड हांवें तुमकां कळीत केलां तुमी म्हाका वेंचून काडूंक ना हांवें तुमकां वेंचून काडल्यात तुमी भायसन वचून फळ दिजय उरचें तसलें फळ दिजय म्हणून हांवें तुमकां नेमल्यात अशें म्हज्या नांवान बापा लागीं तुमी मागतात तें सगळें तुमकां तो दितलो देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता आनी भयणीनो आनी विशेश रितींत विवेक आनी नीता तुमी गंगा यमुना संगमा विशयांत आयकलां जावंक पुरो विवेक वावर करचो जागो थंयसर गंगा यमुनाचें संगम जाता दॅट इज अ संगम प्लेस आनी ह्या वर्सा थंयसर महाकुंभमेला आयकलां महाकुंभमेला millions and millions people come there to see that sangam ते संगम पळोवंक लाखांनी करोडांनी लोक थंयसर येता आनी थंयसर कितें जाता थंयसर 3 न्हंयांचें संगम जाता
एका सायडीतावन गंगा वळटा आनी एका सायडींतल्यान यमुना वळटा आनी दोनी न्हंयेचे उदकाचे कलर दुसरोच आनी अशें म्हणटात दन्नी पंदल्यान सरस्वती वळटा म्हूण आनी ही तीन न्हंयो अलाहाबादच्या संगम म्हणल्या कडेन एक जातात आनी थंयसर ती एक जावन एकच न्हंय जावन मुखार वेतात. आज हांवें संगमा विशयान कित्याक सांगलें गी म्हूण सांगल्यार आज हांगासरी संगम जावन आसा. विवेकाचें संगम आनी विवेक आनी नीता दोगांयचे संगम. हे दोगांचें संगम मात्र न्हय बगार तेगांचें संगम जावन आसा आनी एकलो मनीस दिसना. ती सरस्वती न्हंय दिसना पळय दर्नी पोंदल्यान तेतून येता तशेंच हांगासरी एक मनीस दिसना. तो कोण विवेक कोण आनी एक दिसनातलो मनीस कोण जेजू. जेजू आनी पवित्र आत्मो तो आमकां दिसना आनी हांगासर ह्या देव टेंपलांत तेगांचें संगम जाता. वेगवेगळ्या कुटुंबांत तुमी आयल्यात एकामेकाक तुमी वळखनात आनी आज तावन तुमी एक जातात आनी अशें म्हणटा आसतना हे तेगांयचें संगम उरोवन रावूंक जायचें आनी हे संगम उरचें जाल्यार तेगांयनी सांगात रावूंक आसा विवेक नीता आनी जेजू. थंयसर तेगांचें संगम जायचें. तुमचे मदलो एकलोय तिशेनिशीन जालें विवेक गेलो या नीता गेलें या जेजू गेलो तें संगम जायना. संगम जायचें जाल्यार तेगांयचें जायचें. आर्चबिस्प फुलटन जॉन्सन म्हणटा काजार दोगांचें न्हय बगार तेगांचें. थंयसर पवित्र आत्मोय आसा आनी आज आमी हांगासर सर्व आसाव आनी ह्या वेळार हें काजार तुमी रेस्पेर जातना हें तुमचें तेगांचें काजार जावन आसा आनी हें तेगांचें काजार तेगांचें संगम उरचें जाल्यार तुमकां तेगांयकी सांगाता रावूंक आसा. विच मिन्स प्रेयर इज मोस्ट इम्पॉर्टंट थिंग इन युअर लायफ. जेजूक तुमचे संगीत तुमकां घट्ट धन दवरिचें. खंयसर जेजू आसा की थंयसर उणेपण आसाचें ना. आमी जाणाव त्या पयलें आजप जाल्लें तें पयल्या आजपांत उदक आसलें वायन देवान केल्लें थंयसर जेजू आसलो मुरी आसली त्या देखून थंयसर उणेपण जावना. तुमच्या दोगांच्या कुटुंबांत कसलेंच उणेपण आसचें ना जर तर जेजू थंयसर आसात जाल्यार. त्या देखून पयलो जागो कोणाक दिवंक आसा तुमच्या कुटुंबांत जेजूक पयलो जागो. अशें म्हणटा आसतना तुमकां कितें करूंक आसा पयलें मागणें करूंक आसा. कुटुंबांत मागणें सांगाता मागोवंक आसा. सांगाता बसून मागोवंक सांगाता मागचें सांगाता जेवचें आनी अशें म्हणटा आसतना हें सांगाता मागचें कुटाम आनी सांगाता जेवचें कुटाम आसा पळय तें सांगाता रावता. 1+1 कितलें जाता रे 1+1 2. आज जेजू म्हणटा 1+1 2 न्हय 1+1 = 1. देवाचें उतर म्हणटा मार्काच्या शुभवार्तेंत अध्याय 10 वाक्य 9. देवाचें उतर म्हणटा ह्या फुडां हीं दोगांय एकच. तें जें जेवण जोडिलां मनशान मोडिनाय. आसताव न्हू तुमी दोगांय एकच कूड. सान पावल एफेसकारांक बरयल्या पत्रान म्हणटा अध्याय 5 वाक्य 4 ह्या फुडां तुमी सांगाता एक कूड जातेल्यात. एक कूड म्हळ्यार कितें एका कुडींत हात आसात पाय आसात दोळे आसात. आमच्या कुडीच्या खंयच्याय विसव्याक कांय प्रॉब्लेम जाल्यार आमच्या सगळ्या कुडीक प्रॉब्लेम जाता वय की न्ही. आतां मार जालो म्हणचीं त्या एक्सिडेंट जालें बोट कट्ट जालें
हांवें सांगचें की ओके हाताक मार जालो न्ही ओडना. हाताक मार जातना सगळ्या कुडीक दुखता अशें म्हणटा आसतना तुमी जावन आसात एक कूड. विवेक, नीताक दुखतना तुका दुखाचें, नीता ताका दुखतना तुकाय दुखाचें. ताज्या कुडीक कसलोच मार जातना तुज्या कुडीक दूख जायचें. हें जावन आसा एक कूड. कितें म्हळ्यार ताची बोगणां तुवें समजोवन घेवंक आसात, तुजी बोगणां ताणें समजोवन घेवंक आसात. ताका जाय जाल्यार ताच्या जिवनांत ताका कितें जाय तें तुवें पयलें समजोवन घेवंक आसा. आनी नीता तूं विवेकाच्या जिवनांत तुका कितें जाय, ताच्या जिवनांत ताका कितें जाय तुवें पयलें समजोवन घेवंक आसा. सांव पावलून कोरिंथकरांक बरयन म्हणटा अध्याय 13 कोरिंथकरांक बरयल्लें पयलें पत्र अध्याय 13 वाक्य 4 उपरांत मोग सोंसणीकाय, मोग दयाळ, मोग मोसोर करिना, आपलीच बडाई उलयना, हांकारान बराना, स्ವಂತ आदाय सोदिना, राकार जायना, मोग सगळें सोंसून व्हरता. नाव इन्स्टेड ऑफ मोग आसा पळय तुवें हांवें सांगचें हांव सोंसणीक. विवेक तुवें सांगूंक आसा, नीता तुवें सांगूंक आसा हांव सोंसणीक, हांव दयाळ, हांव मोसोर करिना, आपलीच बडाई उलयना, हांव हांकारान बराना, स्ವಂತ आदाय सोदिना, रागार जायना, हांव सगळें सोंसून व्हरतां. व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट सेंटेन्स. हांव सगळें सोंसून व्हरतां. मोग म्हणटा आसतना तुमकां तुमच्या जिवनांत कश्ट येतले, प्रॉब्लेम्स आसतली, मिसअंडरस्टँडींग आसतलेंच. आनी ह्या वेळार कितें करूंक आसा, सगळें सोंसून व्हरूंक आसा, एकामेकाक समजोवंक आसा, एकामेकाचें बोगणां समजोवंक तुमकां आयतें जावंक आसा. तो जावन आसा मोग. राग जावंक पुरो थोड्या वेळार तो राग आयल्यारय तो राग गुड नायट म्हणच्या पयलें राग बंद कर, मोगान एकामेकाक पोटलून दवरन परतून नवें जिवन तुमकां जिवंक आसा. हो जावन आसा मोग. आज तुमी ह्या काजारा लग्नांत रेस्पेरांत एक जाता आसतना आमचें सर्वांचें मागणें हेंच जावन आसा, तुमी मोगान रावा जाय. जेजून म्हणलां आयच्या वाचपांत हांवें तुमकां नेमल्यात, तुमी म्हाका नेमुना, हांवें तुमकां नेमल्यात आनी हांवें तुमकां एक केलां. तुमच्या मोगांत बरोवंक तुमी एकामेकाचो मोग करी जाय म्हणली म्हजी आशा जेजू म्हणटा. एक फावटी पाप साहेब पॉल VI तो पाप साहेब जाल्ल्या वेळार खंय ताणें ताका मुदी मेळ्ळी आनी ती मुदी बोस सोबीत आसली. आनी ती मुदी आपल्या आवयक दाखोवन तो म्हणटा खंय, आळे माय, आळगे माय, पळय माय, ही मुदी कितली बरी आसा न्हय. आनी तेन्ना मायन म्हळें, आवयन म्हळें, वय बोस सोबीत आसा, बोस सोबीत आसा. ताचे उपरांत तिणें तिची मुदी दाखयली. इट वॉज स्टिलाची मुदी आसली आनी मस्त डर्टी जाल्ली, खंय सर काम कर आनी पुरा मस्त डर्टी जाल्ली. आनी तेन्ना तिणें म्हळें दाखोवन ती म्हणाली, जर हांवें ही मुदी सांबाळून व्हरून आसल्या तर तुका ही मुदी मेळटी ना. विवेक आनी नीता, आज तुमी एकामेकाक ती मुदी एक्सचेंज करतात, एकामेकाक भास दितात आनी तुमकां ती मुदी सांबाळून व्हरूंक आसा. मुदी सांबाळून व्हरचें म्हळ्यार आपलो मोग सांबाळून व्हरूंक आसा. जें तुमी हांगासर भास दितात तुमच्या सगळ्या जिवनांत तुमकां तें पाळूंक आसा. आनी जर तर तुमी तशें करशात तुमचें फुडारी तशें जावंक पुरो. एक दीस कोण बिस्प जायत आनी तुका हाळे पप्पा पळय म्हजी मुदी पळय, पाप साहेब जायत आनी नीता मम्मी पळय म्हजी मुदी पळय सांगूंक आसा. दे वील बिकम ग्रेट वेन यू रिमेन टुगेदर. तुमी सांगाता सांबाळून दवरला, तुमचो मोग सांबाळून दवरतना तुमचें फुडार बरें जाता. आनी तेंच आज आयच्या वाचपांत आमी आयकलां,
दॅट यू मे बेर फ्रूट, तुमकां फळां दीक जायचे, तुमी फळां दीक जायचे, तुमचें जीवन मुखार वरीचें, तुमच्या जिवनांत तुमी फळ हाडिचे म्हणून म्हजी आशा म्हणटा जेजू. आज आमी सर्व हांगासर आसां. इंट्रोडक्शन पाद्रेबान सांगलें आमी व्हडा संख्यान आमी हांगासर आसां ह्या जोड्या खातीर मागणें करूंक. दोनी कुटुंबांची रॉड्रिगस आनी लोबोग दोनी कुटुंबांची हांगासर आमी आसां. आज हांगासर आसां तांचे खातीर मागूंक, तांचें जीवन बरें जावं दी, तांच्या जिवनांत जेजू आसूं दी, मुरी आसूं दी, मागणें आसूं दी, हें मागूंक आमी हांगासर आयल्या. जर आमच्या मागण्यांक पाळो दिवन आमच्या जेजू सोमी जावन आसा, तो जावन आसा आमच्या जिवनाचो राय, तो जावन आसा आमच्या जिवनाचो सर्वस्व, ताकाच आमी आमच्या जिवनांत आपया. आनी विशेश रितींत विवेक आनी नीता तुमच्या जिवनांत जेजू आसूं दी, हें जावन आसा आमचें मागणें. आमेन. मोगाच्यानो पवित्र सभेच्या आनी हांगा जमलेले परजे मुखार सर्वेस्परान तुमच्या मोगार आपले मोर मारून थीर करच्याक तुमी ह्या देव मंदिरांत आयल्यान. ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता. पवित्र स्नानान ताणें तुमकां पवित्र केल्यांत आनी आतां एकामेकाक मरा पर्यंत विश्वास रावोंक आनी लग्नाचे हेर सगळे कायदे पाळूंक ह्या खेरीत संस्कारान तो तुमकां देण्याने भरता आनी घटाय दिता. ह्या पासत तुमचें मन समजून घेवच्याक पवित्र सभे हुजीर हांव तुमकां विचारतां. विवेक आनी नीता कोणेंच बोळ करिनासतना पूण आप कुशेन, तुमचेच कुशेन आनी सगळ्या मनान लग्न जावंक तुमी हांगासर आयल्यात. वय हांव आयलां. तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेकाक मानान लेखूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. देवाच्या हातांतलीं कशीं भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताच्या पवित्र सभेच्या नियमा प्रमाणे तांकां ल्हान व्हड करूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. लग्नाचो एकवट जोडूंक तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजो हात धरा आनी देवा मुखार आनी ताचे पवित्र सभे हुजीर तुमची कबलात उसारा. हांव विवेक तुका नीता म्हजी पतीण म्हूण घेता. सुखांत तशें दुखांत, पिडेंत तशें भलायकेंत तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतलो आनी तुका मनान लेखतलो म्हूण बस दिता. हांव नीता तुका विवेक म्हजो पती म्हणून घेता. सुखांत तशें दुखांत, पिडेंत तशें भलायकेंत तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतली आनी तुका मनान लेखतली म्हूण भास दिता. तुमी पवित्र सभे हुजीर एकामेकाक दिल्या ती कबलात सर्वेस्पर आपल्या दयाळपणान थीर करूं आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादान भरूं. जें देवान जोडिलां तें मनशान मोडूं नये. ह्यो मुदयो तुमच्या मोगाची आनी विश्वासाची खुणा म्हणून तुमी एकामेकाक दिवंक वेतात. तांचेर सर्वेस्पर आपलो आशिर्वाद घालूं.
नीता म्हज्या मोगाची आनी विश्वासीपणाची कुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता बापाच्या आनी पुताच्या आनी पवित्रात्म्याचे नवी. विवेक म्हज्या मोगाचे आनी विश्वासपणाची कोणा म्हणून ही मुदी तुका दिता बापाचे पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नावी. सर्गींच्या बापा ह्या संवसारांत मोगाचे आनी समाधानाचे रास प्रसार करूंक तुवें बागेबोन पाप सैबाक बेस्पांक याजकांक आनी धार्मिकांक वेंचून काडलाय. तांच्या ह्या वावरांत तांकां उर्बेवंत कर आनी तुज्या मोगान बर म्हूण मागता हांव. जबाब आमच्या बापा आमकां आयक. आमच्या बापा आमकां आयक. विवेक आनी नीता हांचे मदलो लग्नाबान तीर जावं दीस वेता वेता तांचे मदलो मोग चडोवन वचूं आनी त्या मोगाच्या गोडसणेन ते सदांच दादोशी जावं दीत म्हूण मागता हांव. आमच्या बापा आमकां आयक. बापा पोती पोतिणेचो एकवट क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक लक्ती जाता म्हूण तुवें शिकयलाय. विवेक आनी नीता हांचो काजरी जिविताचो संबंद जावं जेजू क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक आसचे संबंदा बरी. अशेंच तांचें कुटुंब एकवटाचें आनी मोगाचें आदर्श कुटुंब जावं म्हूण मागता हांव. आमच्या बापा आमकां आयक. विवेक आनी नीता सताच्या आनी नितीच्या मेटांनी चलोवन मोगाच्या आनी समाधानाच्या जिणेन परजळूंक आनी गुणेस्त भुरग्यांची आवय बापूय जावं पुलो म्हूण मागता हांव. आमच्या बापा आमकां आयक. आज हांगासर लग्नबंधांत एकवटलेल्या होकले न्हवऱ्याच्या कुटुंबाचेर तुजो आशिर्वाद घाल. देवदीन जाल्ल्या कुटुंबाच्या संद्यांक ससनाचो विशव लाभय. सगळीं कुटुंबां एकवटान जियोन भगवंत कुटुंबा बरी आदर्श कुटुंबां जावं दीत म्हूण मागता हांव. आमच्या बापा आमकां आयक. आज हांगासर हजर जाल्ल्या समेस्तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. प्रत्येक जावन आयज शेमिसाचे पवित्र बलिदान भेटयल्ल्या मानेदीक बाप पाऊल सिक्वेरा आनी 6 बेटोणी केल्ल्या समेस्त याजकांक तुजी आशिर्वादान बर म्हण मागता हांव. आमच्या बापा आमकां आयक. आमची खासगी प्रार्थना आमी सौम्या मुखार दवरया. सर्गींच्या मोगाळा बापा तुज्या पुता जेजू मरिफात विवेक आनी नीता ह्या जोड्याक तुवें सांगाता हाडन लग्नाचो पवित्र साक्रामेंत तुवें तांकां दिलोय आनी हो साक्रामेंत तांणी खरेपणी जियोवच्या पासत उसारली प्रार्थना तुजे मुखार आमी दवरल्यांत ही तूं स्विकार कर. हाचो फळो ह्या जोड्याक तूं फाबो कर आनी ह्या मरिफात तांचें लग्नाचें जिवीत माया मोगान बरोल्लें सुखा शांतीन बरोल्लें फळां बरीच जावंक तुजो आदार तूं दी. हे मागणें तुका आमी भेटयता हांव तुज्या मोगाच्या पुता जेजूचे नांवी.
म्हज्या बाबा भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं दी म्हणून मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाकडे महिमेक आमचे सेवेच्या आगावा सर्वेस्वर मानून घे. हो मोगाळा बापा, तुवें लग्न बेस्त राहिलेली आज्ञा मानून घेवन आमच्या बाबा विवेक आनी भयण नीता पासोत जे तुज्या मीत मेद नासलेल्या मोगाचें बलिदान आमी तुका समर्पिताव. आपल्या लग्ना बेसान तुज्या कुशेक मोगान फाळो दिवंक ह्या पती पत्नीक ह्या बलिदाना वरवीं गठाय दी म्हण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वासूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पती पत्नीक एका काळजाची करून लग्नाच्या तुट नासलेल्या गांठीन तूं एकवटायताय आनी तांचो पवित्र निर्मळ एकवट सफळ करून तुज्या आपणायलेल्या भुरग्यांची संख्या वाडयताय. कितें जाणवायेची मांडावळ तुजी, कितली विचित्र कृपा तुज्या मोगाची. सैमान जल्मा आयिल्लीं भुरगीं बोरवोशाची सुंदर फुलां आमचे पृथ्वेची. नव्या जल्मान पवित्र जावन ती जाता तुज्या वडत्या कुटुंबाची जेजूच्या पत्नीन माळली. पृथ्वेर जेजूचो परमळ शिंपडायतेली धमधमीत शेवंती जायो आबोली. देखून सगळ्या देवतां भक्तां सांगाती तुज्या मोगाचें कीर्तन निरंतरी एका स्थळ्यान आमी गायता. बापा, कोरोस तूं पवित्र, तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या समेत जेजू क्रिस्ताची कूडू आनी रगत. आपले सुकुशेन कश्ट मरण सोंसुंकेच्या आदी ताणें उडो घेतलो, तुका दिन पासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूडू तुमचे पासोतू समर्पोवची. तेच परी जेवण जात आसतना काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन बसलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासरी कराराचे हें रगत पातकाचे बक्षाणे मेळच्या तुमचे पासूत आनी समेस्त मनशां पासूत हें वारावतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात.
भावट तसो गोठू परगटू या Jesu melo, Jesu jiwansala, Jesu nobian yetolo. बापा जे तुझ्या मरणाचो आनी पुन्हा जिवंतपणाचो आमी भक्तीपुणी उगडास करतावू आनी हो जिविताचो बुंडो आनी ही सोडवणेची खालस तुका आमी समर्पितावू. तुजे मुखार येवंकू आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन बसतावू आनी जेदूची कूड आनी रगत चवथऱ्या आमाचो मेस्तां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हणो आमी नम्रतायेन मागताव. सर्वेस्परा के प्रितुमेचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सभेस उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बोगयून बापा, पीटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणींची काकुळट कर तांकां आनी तुजे इश्टगतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागतां. अंकवार मरिये देवाचे माये आनी तिचो पती भगवंत जुजे सांगाती भगवंत धर्मदूत आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापाक सर्व बंधनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासनाक. आमच्या सुडवंदराची आज्ञा मनात धरून जेतून शिकेले मागणे आमी सांगता मागया. आमचे बापा सर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझे कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आमकां दी आनी आमचे चुकल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां कळ्ळी पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. पवित्र सभा भू अपूर्वेचे मागणे बुकले न्हवऱ्याक पासून मागता. हे मागणे मागतना जोड्यान दिंबी घालची. मगोच्या भाव भयणीनो, क्रिस्त सुवे ह्या न्हवऱ्या कडेन लग्न जाल्ल्या आनी आपल्या साकरणेचेर आपल्या कृपेचो आशिर्वाद दाळपणे घाल म्हूण आनी जांकां ताणें पवित्र संबंदांत एकवटायल्यात तांकां जेजूच्या कुडीरताच्या संस्कारा वरवीं एका काळजाची आनी एका मनाची कर म्हूण सरेस्परा आमच्या बापा लागीं आमी प्रार्थुया. देवा, कांयच नासलें तुवें तुज्या पदवेन सगळें रचलें. सगळ्या सृश्टीचो आराम मांडून हाडटस मनशां तुज्या सारक्याच तुवें रचलोय आनी बायले केली सांगाती दादल्याची. केन्नाच वेगळें करूंक जायना तसली अशी तीं दोगांनी बगर एकच कूड जातात आनी जें तुवें एक करून दवरलां तें कोणाच्यानी मोडूंक नजो म्हूण तूं शिकयताय. सरेस्परा लग्ना बेस क्रिस्त आनी पवित्र सभेच्या एकवटाचो रूपकार जावच्याक ह्या भोव उत्तम गुटाची पवित्राय दादल्या बायलेच्या एकवटा लावन वतनचो एकवट तुवें पवित्र केलाय. देवा, तुज्या धर्मान दादलो आनी बायल एकवटतात अशें आरंभातावन मनशा जोडयेक तुवें दिल्लो आशिर्वाद मूळ पातकाच्या कास्तींतलें आनी बुड्तेच्या प्रमाणांतलें तुवें काडून उडोवंक नाय. तर आतां ह्या तुज्या साकणेचेर तुजी दाळ दिश्ट घाल. लग्नांत आपल्या पती कडेन एक जावन तुजो आशिर्वाद घेवन ती अतिरेकता. मोगाचें आनी शांतीचें जावं तुजें काळीज आनी पवित्र पुस्तक वाखाणटा त्या स्त्रियांची देख घेवन ती सदां चलोवं.
तिचो पती तिचेर विस्वास दवरूं तिका तो आपली समाज सारकी सांगातीन आनी आपणा बराबर ससनाच्या जिविताची दायज म्हूण वळखून घेवं तिका तो पवत्या मनान लेखूं आनी जेजून पवित्र सभेचो मोग केलो त्याच मोगान तो तिचो मोग करूं आनी आतां बापा आमी तुजे लागीं मागता ही तुजीं भुरगीं बाबाटान थीर रावो तुज्या आज्ञा सदां फाळो दिवं आनी एकामेका सांगात विस्वासी रावो शुभ वर्तमानाच्या बळान घट जावन सगळ्या मनशां मुखार ती जेजूक साक्ष दिवं जावं ती भुरग्यां बळांनी सुफळ आनी क्रिस्त बाबाच्या सुगुणांनी भरलेली आनी दोगांय आपल्या भुरग्यांच्या भुरग्यांक पळोवंक फावो अशें शक्य आशिल्ले उतर प्राय पावल्या उपरांत भाग्यवता सांगाता सस्ताचें जिवीत आनी सर्गेचें सूख भोगूं तांकां फावो कर क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या आपोस्तलांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबार्ताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटांत सांबाळ तुमची येताय आनी रासवड चलयताय ससनाच्या ससनाक सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसो माया मोगसो गुर्तू जावन एकामेकाक शांती दिवया देवाची शिळये संसाराचे पाप काढलेले आमची काकृत कर देवाची शिळये संसाराचे पाप काढलेले आमची काकृत कर देवाची शिळये संसाराचे पाप काढलेले आमकां शांती दी आमकां शांती दी हो जावन आसा जेजू देवाची शेळी संसाराची पाप करता ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयिल्ले आमी सर्व सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका खबर पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्तची कूड रगसवतल्या म्हाका ससनाच्या जिविताक सांबाळून आमची आत्मे ताणेल्या आमचे आत्मे भुकेल्या जेजू तुका सिमच्या काळजांत पडत रेगान राखून आसात आमचे आत्मे ताणेल्या आमचे आत्मे
तो तुवें मोडलो मासांतो बदल्लो कालसीतलो दाकारो रगत जायशी केलो जिविताचो उडो जालो खुर्सार बेटो दिलो आपशे हत्ते तानेल्या आमचे हत्ते तूं केल्या जेजू तुका सेमच्या काळजांत वळखलेगा रागून आसा आमचे हत्ते तानेल्या आमचे हत्ते तूं केल्या जेजू तुका सेमच्या काळजांत तुका अर्गां दिता रावतूं दूर बोळ्या बिडारा वंदिता सदांच राव तूं म्हज्या काळजांत तुका स्वागत करता तुका हांव वंदिता सदांच राव तूं म्हज्या काळजांत म्हासा रक्तान तुज्या भस्मोत्सव करताय विश्रांत देण्यानी म्हाका तूं वाडटाय तुज्या सरकाराक अर्गां हांव दिता खुशे तुजे काळजांत सलंकार म्हाका जेजू हांव तुका अर्गां दिता रावतूं दूर बोळ्या बिडारा तुका स्वागत करता तुका हांव वंदिता सदांच राव तूं म्हज्या काळजांत तुका स्वागत करता तुका हांव वंदिता सदांच राव तूं म्हज्या काळजांत सर्गींच्या बापा जाणूबायेन आनी मोगान तुवें लग्नाचो संस्कार स्थापलाय विवेक आनी नीता आमच्या बाबा भयणीच्या लग्न संस्कारा पासो तुका दिन वाचून हे मागणें तुका विश्वासान करता हे बलिदान जावं तांच्या नव्या अभ्यासाचें व्हड आनी जांकां तुवें ह्या पवित्र संबंदांत एकवटायलाय तांकां एका मोनाची आनी एका काळजाची करून सांबाळ तुज्या पुता जेजूचे नांवी व्हंकले न्हवऱ्याचेर आनी आम्हा सर्वांचेर संभ्रमीक बेसाबू हांव मागता सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसो आमचो सर्गींचो बाप तुमकां एकामेकाच्या मोगान सांबाळूं आनी अशें जेजूची शांती तुमच्या काळजांनी आनी तुमच्या घरांत सदां आसो तुमची भुरगीं बाळां जावं तुमचो संतोष तुमच्या इश्टांचे मेळो तुमकां बुसवण आनी सगळ्या लागीं शांतीन तुमी जियेव देवाच्या मोगाक संवसारांत तुमी साक्षी दिव दुर्बळ्यांक आनी कंती दुखींक सांपडलेल्यांक तुमी भावो आनी तुमच्या दयाळ करण्याचें सरकार तुमकां इनाम मेळो आनी हांगा एकठांय जाल्ल्या तुमच्या सुमेस्तांचेर सर्व पदवेदार देव बाप आनी पुत्र आनी पवित्रोत्म तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आनी सदांच रावो वचून क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे वडुकार एक घडी बसात सर हजर आसले सैरे पाद्र्याप तशेंच जायतीं जाणां सिस्टरां हांगासर आस तांच्या तर्फेन आमी तांकां शुभाशय पाठोवया विवेक आनी नीता आज तुमच्या तोंडाचेर काल्यां आसाचे संतोश आसाचे जायत की फोटो काडटात त्या देखून आज बेजार आसल्यार मागीर सगळें बेजारच आसता संतोश खंडी जावन देवान तुमकां सांगाता हाडला
सांगतपणान जियोवंक तुमकां अवकाश दिला. एकल्यान जियोवचें की दोगांन जियोवचें व्यत्यास तुमकां आनी कळटा. की पद्राबान सांगलें बरी त्या तुमी आनी आसात. ते देखून लग्न बेस स्विकार केल्ल्याक तुमकां आमी सगळां तुमची दोनी कुटुंबाची शुभाशय पटयता. देवाची बेसभा तुमचेर आमी मागता. ह्या संतोशांत तुमच्या संतोशांत वांटेली जावंक तुमच्या मोगाचे पात्र्या हांगासर आयल्यात. रेस्पेर केल्लो डॉक्टर फादर जॉन मेडोन्सा मुकामार फिरगेचे सुबिकार विवेकाचो माम आप आब बरें दिसना जाल्यार आप सांगातास म्हजो इश्ट फादर जॉन तुमकां देव बरें करूं. आज बरो शर्मा सांगुल्लो पाद्र्याब फादर विपीन विवेक उत्तर भारतांत काम करता. पाद्र्याब आस्पत्रेचो डायरेक्टर आनी ताच्या सांगाता विवेक काम करता. पाद्र्याबान येवन म्हजे लागीं म्हाका मेळ्ळ्यावर हांवें सांगलें तुमी शर्माव सांगीत गे म्हणून. ना म्हाका समान जायना शर्माव सांगून जायना म्हणालो. ताका हांवें म्हळें अरे तुमी शर्माव सांगल्यार मात्र विवेक तुमकां आयकता आनी शर्माव सांगलें तो पाळटा की तुमकां पळोवंक जाता. त्या देखून आमी शर्माव सांगल्यार ते ह्या कानांतल्यान सोडून त्या कानांत सोडूंका. त्या देखून तुमी सांगा म्हणल्याक कुडले 2-3 बूक काण गेले कुडा बसलो मागणें केलें आनी अपुरब्याचो शर्माव दिलो. फादर विवेक फादर बिपीन बरें शर्माव दिलें. एक उतार उडास दवरा कळ्ळें तें संगम गे संगम तें उडास दवरा. ते देखून फादर विपीनाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. तुमच्या मिसावांत हांव जैत हांव मागता. आमच्या आदले दोग पाद्र्या विकार आयल्यात फादर मायकल आनी गिब्बा तांचोय उपकार हांव बावडटा. व्हंकलेचो भोवशा आब तुम दिसता फादर बेझील न्ही गे आब गे माम आब वय. त्या देखून फादर बेझील तुमचोय उपकार हांव बावडटा. ह्या प्रायर सयत तुमी येवन तुमच्या नाती पासून मागलान तुमी पाद्र्याब दार्जिलिंग थंयसर वावर करता आनी फेरार फिरगेजेचो फादर बेझील तुमचोय उपकार हांव बावडटा. सोडल्या गे आनी ह्या संदर्भार हांगासर सोबीत आल्तार वेदी आमची सिस्टां सदांच बरें करून डेकोरेशन करता तो उपकार बावडटा. आमचें क्वायर हांगासर बरें रंगीत गायन केलां तांचोय हांव उपकार बावडटा. हें मीस जालें. आतां फोटो काडूंक फोटोग्राफराक एक इशारो 3 फोटो काडूंक आसात. येतगी एक पाद्र्याबानी जोड्या मात्र दुसरें बरें जावं दी. मीस जाल्या उपरांत नांवां बरोवंक आसात. बेगी मुगदूम सोडा. भुरगीं तुजी विश्वास करनांदो वाळू मोगाची घरांत आमच्या सोम्या वाळू कोरपेज मोगान आमकां वाळू कोरपेज जियोंक समर्पण धैर्यान आमकां मोगाळ पुत्राचो अंकवार मोरी आशीर्वाद आमकां जेजूच्या पवित्र काळसा दी आशीर्वाद भुरग्यांक तुज्या. São Paulo Apostolal, बापाची आणि पुत्राची आणि पवित्र नवीन. आल्तारी मुखार रावून पोटाक तुझ्या मोदी घालून जिणयेन तुजो पती जावून तीस आयसो आयलो देव. आल्तारी मुखार रावून पोटाक तुझ्या मोदी घालून जिणयेन तुझ्या पतीन जावून
खुशी झाली मोना दोघांची आज आमची चिंतनाती चिंतलेली स्वप्नाती स्वप्नेली लग्ना बेसांतीर झाली तुझो मुझो लिखता खवन जाऊन काळजाख्या मेळे काळीस तू तुझो मुझो वळता संगीत जाऊन काळजा उड्या सोताळो तू मोडा हिड्यात राहून केळताय काळजाक जागा चिंतना मोळबाचे नगदीर तू लारा पसलेतले पोन नाटताय सपन जाऊन बोगणा दर्याचे माडी तू तो पुनमेसो सेंद्रे माझा त्या डोळ्यांनी सोबता तुझ्या फुलतात चांदया काळजान तुझ्या उजवाड तू जावं सदा जिणेंतल्या उजवाड तू जावं सदा जिणेंतल्या सूर्याच्या पहिल्या किरणांनी परजळ तूं दोवा थेंब्यांनी सोबताय तूं पाना पानांनी फुलच्या फुलांच्या स्वादांनी लिखून सांगो नांव तुजें मुझ्या हर एका श्वासानी तो पुनमेसो सेंद्रे माझा त्या डोळ्यांनी सोबता तुझ्या फुलतात चांदया काळजान तुझ्या उजवाड तू जावं सदा जिणेंतल्या उजवाड तू जावं सदा जिणेंतल्या कोरो करून नक्तीरासो केसार तुझ्या सोबयतलो गुंतून एक हारगो मोती आसो